नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके खातीर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे भाजपाचो प्रचार नेटान करीत असून उमेदवारांच्या रॅलींत वांटेकार जाल्यात. वसंत पंचमी आनी सरस्वती पुजे निमतान राष्ट्रपती आनी प्रधानमंत्र्यांनी देशभवनाक परबीं भेटयल्या. संस्कृती मंत्रालयान आकाशवाणीच्या पालवान आयज नवी दिल्लीच्या आकाशवाणी भवनात हर कंठ में भारत ही खाशेली शास्त्रीय संगीत कार्यावळ सुरू केल्या. वास्कोच्या संडे बाजारांतल्या 3 दुकानांक उजो लागून 10 ते 12 लाख रुपयांचें लुकसाण जालां. आंबेशी पाळयेच्या नवदिशा संस्थेचो 3 दिसांचो नवरंग उत्सव 2025 7, 8 आनी 9 फेब्रुवारीक जातलो. आनी झारखंडांतल्या जमशेदपुरांत जावपी इंडियन सुपर लीग फुटबॉल सर्तींत आयज जमशेदपूर FC आनी FC गोवा हांचे भितर सांजेचे 7:30 वरांचेर खेळ जातलो. आतां पुराय खबरो. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके खातीर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे भाजपाचो नेटान प्रचार करतात. कोंकणी तशेंच मराठी भाशीक लोकां कडेन संवाद सादपा सयत तांणी भाजप उमेदवारांच्या रॅलींतूय वांटो घेतलो. दिल्लींत करोलबाग राजेंद्रनगर वाठारांत मराठी तशेंच कोंकणी उलोवपी लोक आसात. ह्या वाठारांत डॉ. सावंत हांणी भर दिला. आयतारा करोलबागेंत मराठा मित्र मंडळ आयोजीत मकर संक्रांती कार्यावळीक तांणी हजेरी लायली. ह्या वेळार आदले मंत्री डॉ. भागवत कराड तांचे सयत हाजीर आशिल्ले. मराठी भाशिकां कडेन तांणी संवाद सादलो. आयतारा रातीं राजेंद्रनगरांतल्या सरस्वती संस्कृती भवनांत तांणी कोंकणी भाशिकां कडेन संवाद सादलो. हाचे पयलीं मोतीनगर मतदारसंघांत हरीश खुराणा हांचे प्रचार सभेक मुखेलमंत्र्यांनी मार्गदर्शन केलें. दिल्लीची उदरगत तशेंच विकसीत दिल्ली खातीर भाजपाक मतदान करात असो उलो डॉ. सावंत हांणी मारलो. आयज देशभर वसंत पंचमीची परब तशेंच सरस्वती पुजा उर्बे उमेदीन मनयतात. हे परबे निमतान लोक विद्या आनी प्रज्ञेची देवी सरस्वती कडेन प्रार्थना करतात. ह्या उत्सवाक वसंत ऋतूचें आगमन जाता. नवी सुरवात आनी सैमाची सोबीतकाय मनोवपाचो हो आयचो दीस उर्बे उमेदीन देशभर मनयतात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे परबे निमतान लोकांक परबीं भेटयल्या. शिक्षण आनी गिन्याना कडेन संबंदीत आशिल्ली हे खोस पातळावपी परबे निमतान देशांतल्या सगळ्या नागरिकांक सूख समृद्धी आनी बरी बुद्धी प्राप्त जावची अशी इत्सा राष्ट्रपती मुर्मू हांणी एका सोशल मिडिया वयल्या पोस्टा वरवीं उक्तायली. ह्या दिसाच्या म्हत्वाचेर भर दिवन राष्ट्रपतींनी भारत हें संवसारांतलें गिन्यानाचें केंद्र म्हूण स्थापन जावचें अशें मागणें केलें. संस्कृती मंत्रालयान आकाशवाणीच्या सहकार्यान आयज नवी दिल्लीच्या आकाशवाणी भवनात हर कंठ में भारत ही खाशेली शास्त्रीय संगीत कार्यावळ सुरू केली. ही कार्यावळ आयच्यान 16 फेब्रुवारी मेरेन दर दिसा सकाळीं 9:30 ते 10:30 वरां मेरेन 21 अखिल भारतीय रेडिओ केंद्रांचेर लायव्ह प्रसारीत जातली. हे कार्यावळीचें उक्तावण संस्कृती मंत्रालयाचे सचिव अरुनीश चावला आनी प्रसार भारतीचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी गौरव द्विवेदी हांणी केलें. अखिल भारतीय रेडिओचे महासंचालक डॉ. प्रज्ञा पालीवाल गौर हे वेळार हाजीर आशिल्ल्यो. हर कंठ में भारत ह्या उपक्रमाक लागून तरणाट्या कलाकारांक आपली प्रतिभा राष्ट्रा मुखार दाखोवपाची एक माची मेळटली अशें अरुनीश चावला हांणी सांगलें. हे कार्यावळींत सगळ्या प्रकारच्या शास्त्रीय आनी लोकसंगिताचो आस्पाव जातलो अशी माहिती तांणी दिली. हो संस्कृती मंत्रालयाचो एक आगळोच उपक्रम आसून ताका लागून कलाकारांकूय न्हय तर आकाशवाणीचे प्रेक्षक वाडोवपाक मजत जातली अशें डॉ. पालीवाल हांणी सांगलें. वास्कोच्या संडे बाजारांतल्या 3 दुकानांक उजो लागून 10 ते 12 लाख रुपयांचें लुकसाण जालें. वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हांणी घडणूक सुवातेक भेट दिवन पळोवणी केली. संबंदीतांक मुखेलमंत्री निधींतल्यान अर्थीक मजत मेळटली अशें आश्वासन तांणी दिलें. मजगतीं शॉर्ट सर्किटाक लागून हो उजो लागला आसूं येता असो अदमास आसा. संडे बाजारांतल्या कांय दुकानांतल्यान रातीं धुंवर येता तें पळोवन कोणे तरी पुलिसांक उजो पालोवपी दळाक वीज खात्याक माहिती दिली. ही माहिती मेळटाच वास्को उजो पालोवपी दळ थंय पावलो. तांणी उजो नियंत्रणांत हाडलो. ताका लागून व्हड दुर्घटना टळ्ळी. कुडाचें तिळारी कानाल फुटून कांय दीस जाले तरी गोंयांत उदका पुरवण जावंक ना. शुक्रारा सांजवेळार उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी मुखेल अभियंते प्रमोद बदामी आनी हेर अधिकाऱ्यां वांगडा तिळारी धरणाची पळोवणी केली. शिष्टमंडळा कडेन उलयतना उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी कानालाचें काम पुराय नेटान चालू आसा आनी शेनवार तशेंच सोमारा मेरेन कानालाची दुरुस्ती जावन उदका पुरवण सुरळीत जातली अशें तांणी सांगलें. फुटिल्लें कानाल खूब व्हड आसून ताका लागून समस्या निर्माण जाल्या
तरी गोंय आनी महाराष्ट्राच्या सहकार्यान आधुनीक यंत्रणेचो उपेग करून हें काम पुराय करपाचें काम सुरू आसा. उदकाची पुरवण सुटसुटीत करपा खातीर उदका संसाधन खातें अथक कश्ट घेता, जाका लागून सोमारा सांजवेळा मेरेन तिळाईचें उदक गोंयांत निश्चित पावतलें असो विश्वास मंत्री शिरोडकार हांणी उक्तायला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. प्लास्टिकचो कोयर गटारांनी तुंबता आनी म्हेळें उदक गांवभर जाता. प्लास्टिकचो वापर बंद करूया, गोंय प्लास्टिक मुक्त करूया. स्वच्छता ही सेवा. आंबेशी पाळयेची नवदिशा संस्था आनी गोंय कला आनी संस्कृती संचालनालय हांचे जोड पालवान तिसरो नवदिशा उत्सव 2025 7, 8 आनी 9 फेब्रुवारी 2025 दिसा जातलो. हो नवदिशा उत्सव आंबेशी पाळयेच्या श्री लक्ष्मीनारायण देवस्थानाच्या सभाघरांत 3 दीस चलतलो. नवरंग उत्सवाचें उक्तावण 7 फेब्रुवारीक सकाळच्या 9 वरांचेर प्राध्यापिका तशेंच समाज वावुरपी सुलक्षणा सावंत हांचे हस्तुकीं जातलो. नवरंग उत्सवाचें उक्तावण जाले उपरांत पयले दिसा येत्या 1 ते 4 मेरेनच्या शालेय विद्यार्थ्यां खातीर बाल महोत्सव जातलो. विद्यार्थ्यां खातीर विविध शिक्षणीक उपेगी विशयांचेर कार्यशाळा तशेंच मार्गदर्शन जातलें. सांजवेळा नामनेच्या फुगडी पंगडा वतीन फुगडी महोत्सव जातलो. तातूंत गोंयच्या तरेकवार फुगड्यांचें सादरीकरण जातलें. दुसऱ्या दिसा 8 फेब्रुवारीक फेटे बांदणी, णववारी साडी न्हेसवण, पाककला, ओवी गावप, घुमट आरती तशेंच रांगोळी घालप कार्यशाळा जातल्यो. उपरांत घुमट रंग हे कार्यावळींत घुमट आरती मंडळा वतीन घुमट आरती सादरीकरण जातलें. नवरंग उत्सवाच्या निमणे दिसा महिला महोत्सव, लोकनाच आनी जागरोत्सव जाले उपरांत इनामां वांटप आनी समारोपाचो सुवाळो जातलो. झारखंडांतल्या जमशेदपुरांत जावपी इंडियन सुपर लीग फुटबॉल सर्तींत आयज जमशेदपूर एफसीचो खेळ एफसी गोवा आड जातलो. हो खेळ सांजेच्या 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. इमेजीन पणजेच्या नांवान स्मार्ट सिटीचें काम गोंयच्या राजधानीच्या विंगड वाठारांनी सुरू आसा. मात आयज सकाळीं स्मार्ट सिटीच्या कामा मजगतीं भाटल्या वाठारांत उदकाची पायपां फुटून व्हड प्रमाणांत उदकाची नासाडी जाली. धनलक्ष्मी बिल्डींग आनी ताचे फाटल्या वाठारांतल्या घरांनी उदक घुसलें आनी लोकांचें बरेंच लुकसाण जालें. हाका लागून थळावे लोक तिडकल्यात. मजगतीं नगरसेवकांनी पिडीत वाठारांत वचून पळोवणी केली. सध्या प्रशासनाच्या ह्या सगळ्या कामाक आनी ह्या कामा वरवीं जावपी त्रासांक लागून बरेच त्रास सोंसचे पडटात अशें लोकांनी सांगलें. तळावली फोंडेच्या मातृशायेच्या बाल कल्याण आश्रमांत लायन्स क्लब ऑफ फोंडा वतीन फुकट ENT म्हळ्यार कान, नाक आनी गळो तपासणी शिबीर घडोवन हाडलें. ह्या शिबिरांत फोंडेचे वडील ENT जाणकार डॉ. लक्ष्मीकांत नायक हांणी मार्गदर्शन केलें. ह्या वेळार बाल कल्याण आश्रमाच्या सुमार 46 निवासी विद्यार्थ्यांची भलायकी तपासणी केली. उक्तावण सुवाळ्याक बाल कल्याण आश्रमाचे अध्यक्ष आनी फोंडेच्या लायन्स क्लबाचे वडील वांगडी सागर साकोर्डेकार आनी हेर मानेस हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना डॉ. लक्ष्मीकांत नायक हांणी हाजीर आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक भलायकेची माहिती दिवन नाक, कान, गळ्याची जतनाय कशी घेवची हाचेर मार्गदर्शन केलें. सागर साकोर्डेकार हांणी वळख करून दिली आनी आश्रमांत जावपी वेगवेगळ्या कार्यावळी विशीं माहिती दिली. शिबिरांत डॉ. मिखेल नायक आनी डॉ. लक्ष्मीकांत नायक हांणी विद्यार्थ्यांच्या भलायकेची तपासणी करून ENT परीक्षा करून विद्यार्थ्यांक फुकट वखदां दिलीं. मनीश धारेश्वर हांणी येवकाराचें उलोवप केलें जाल्यार बाळकृष्ण शेलके हांणी सगळ्यांचे उपकार मानले. मनाचे श्लोक हे बुद्धीचे, विवेकाचे श्लोक आसात. मन बुद्धी खाला नियंत्रित उरलें जाल्यार चंचल मनाचेर नियंत्रण उरतलें. आनंदीत रावपाचें तंत्रज्ञान मनाच्या श्लोकांत आसा अशें बुजुर्ग निरूपणकार रमेश सप्रे हांणी म्हापश्यां सांगलें. गणेश गुरुकुलान आयोजीत केल्ले मनोबोध प्रवचन माळेंतलें दुसरें पुष्प सप्रे हांणी गुंतलें. ह्या वेळार मनाच्या श्लोकांचेर उद्बोधक विवेचन करून तांणी हाजीर आशिल्ल्यांक अंतर्मुख केलें. इंद्रियांक मन जोडिल्लें आसत तर तें व्हांवत आसता, पूण बुद्धीक जोडिल्लें आसत तर मन नियंत्रणांत उरता हें तांणी देखी दिवन स्पश्ट केलें. रामदास स्वामींनी हेर अवयवांक स्पर्श करिनासतना थेट मनाकूच उपदेश कित्याक केलो हे विशीं सप्रे हांणी इस्कावणी केली. मोबायलाक लागून स्मृती, मती, नदर कशी बदील जाल्या हाच्योय देखी तांणी दिल्यो. गणेश गुरुकुलाची संचालक सुषमा नार्वेकार हांणी येवकार दिलो. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके खातीर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे भाजपाचो प्रचार नेटान करीत आसून उमेदवारांच्या रॅलींत वांटेकार जाल्यात.
वसंत पंचमी आणि सरस्वती पुजे निमतान राष्ट्रपती आणि प्रधानमंत्र्यांनी देशभवनाक परबी भेटयल्या. संस्कृती मंत्रालयान आकाशवाणीच्या पालवान आयज नवी दिल्लीच्या आकाशवाणी भवनात हर कंठ में भारत ही खाशेली शास्त्रीय संगीत कार्यावळ सुरू केल्या. वास्कोच्या संडे बाजारांतल्या 3 दुकानांक उजो लागून 10 ते 12 लाख रुपयांचें लुकसाण जालां आनी आंबेशी पाळयेच्या नवदिशा संस्थेचो 3 दिसांचो नवरंग उत्सव 2025 7, 8 आनी 9 फेब्रुवारीक जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.